आणि अचानक मधी एक गाय येयली आणि आकाशाची गाडी त्या म्हशीक अशी बसली डाम करून आणि ती गाडी सकट दोगांय उसावळी आणि सकयल पडली आणि आकाशाची जी तकली आसा ती फातरार डायरेक्ट करून नेट्टान आदाळी त्या आकाशाची थंयसरूच विदीन 2 मिनिट्स ऑन द स्पॉट डेथ जाली. असो ओडून तसो धरून ताका खुर्सा कडेन हाडलो. ते वाटे वयल्यान लोक जे वयताले मोटरसायकलीन कोण 4 व्हिलरीन ते सगळे आबूज झाले की मेल्लो मनीस जितो जालो. हॅलो ब्युटिफूल पीपल, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशी आसात तुमी? देवाच्या कृपेन तुमी सगळी बरी आहा म्हणून मागता आणि हांव खूब बरो आसा. हांवूय न्हू, आमी दोगांय बरी आसा. बट हांवें तुमकां तर अशें सांगलें की मेल्लो मनीस जितो जालो जाल्यार तुमी ताका मिरेकल म्हणटले काय कितें म्हणटले. असोच इन्सिडेंट आमच्या एका यूट्यूब सबस्क्रायबरा वांगडा घडलो, आकाश आनी आमांडा. आकाश जो आसा तो हिंदू रिलिजनांतलो आनी बिलोंग करता नॉर्थ गोवाचो आणि आमांडा आसा ते क्रिस्तांव आनी बिलोंग करता साऊथ गोवा. आमांडा जस्ट 16 इयर्स ओल्ड आणि आकाश 21 इयर्स ओल्ड. आणि त्यांचो मोग स्टार्ट जालो खूब वर्सां पयलीं जेन्ना फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी वॉट्सॅप नासलो. ऑर्कूट आसलो. कितें आसलो? ऑर्कूट. आनी तो तुमकां गुगलार सर्च केल्यारूच कळटलो. येस, एक्झॅक्टली ऑर्कूट. ऑर्कुटार तेंच्यांनी लॉगीन केलें आनी तेंचेर चॅट्स चालू जाले. चॅट्स करून करून ती मोगान पडली. आतां तुमकां खबर आसा न्हू, आयच्या डेटीन रिचार्ज केल्यार आमी अनलिमिटेड इंटरनेट चलोवंक शकता. पण पयलींच्या टायमार आमकां 10 रुपया भरून सायबर कॅफेन अर्द्या वरूच इंटरनेट यूज करूंक मेळटालो. सो तेंचोय मोग तसोच आसलो, दिसाक फक्त अर्द्या वराचो. सारकें न्हू? सो त्या कारणान तेंचें रिलेशन इतलें स्ट्रॉंग जालें की एवरी डे 5 सुमार ती 5 ते 5:30 पर्यंत ती चॅटिंग करताली सायबर कॅफेन वचून. आमांडाची मामी आनी डॅडी UK आसता आनी आकाश जो आसलो तो एक आर्टिस्ट आसलो, कलाकार. कळ्ळें न्हू तुमकां? व्हेरी गूड आर्टिस्ट. आनी तो गणपती बीन करून विकतालो. ओके, त्या टायमासूनच. सो जालें कितें, आकाश आनी आमांडा केन्नाच मेळोंक ना एकामेकाक. आनी तेंची मामी डॅडी इतली स्ट्रीक आसली की क्रिस्तांव आनी हिंदू म्हणून तेंकां मातशे त्रास जाताले रिलिजना खातीर. बट त्या दिसा तेंच्या वांगडा जो एक असो इन्सिडेंट घडलो तितून तेंचो पर्स्पेक्टीव टुवर्ड्स गॉड, रिलीजन हे टोटली चेंज जालें. आतां कितें जालें तें तुमकां सांगीत जाल्यार तुमच्या हातीक गुजबम्स येतले. डायरेक्ट सांगता कितें पळय तें. सो 31 डिसेंबर हो क्रिस्तांव धर्माच्या लोकांचो म्हणजे तेंकां एक मीस आसता. हांवें अशें आयकलां की तेंकां मीस आसता. ते मिसाक हेर एरियेचे लोक मिसाक वयता, क्रिस्तांव. आनी आमांडान आनी आकाशान तोच प्लॅनिंग केलो की आमी ह्या निमतान मेळटली फॉर द फर्स्ट टायम. आमांडा जे असले ते गोंयान फक्त ग्रॅनी वांगडा रावताले आनी तेजे फुडल्या घरान तेजी कजनां रावतालीं, सगळीं चेडवां. चेडवांनी सगळ्यांनी डिसायड केलें की आमी मोटरसायकल घेवन वयतलीं आनी आमी मीस जाले का मातशें आमी हांगा थंय भोंवतलीं, पार्टी करतलीं आनी त्याच निमतान आकाशूय येतलो आनी आमचे फर्स्ट टाइम मेळप जातले. सो या, आनी आकाशान आपणाची मोटरसायकल स्टार्ट मारली आनी तो ह्या वाटेन येयलो साऊथ गोवा. आनी ती साऊथ गोवाक तो भायर रावला, चर्ची भायर. चर्ची जेन्ना मीस काबार जाले, आमांडान तेका गेले आनी टायट आकाशाक घट धरून हग केलो फॉर द फर्स्ट टायम. आनी तेंच्यांनी डिसायड केलें की आमी बरी भोंवतलीं आनी मागीर 3 पयलीं आमी घरा वयतलीं. ओके. आनी आकाशाकूय पयस वचोंक जाल्लो. आकाश मोरजेचो, नॉर्थ गोवा मोरजे. कळ्ळें न्हू तुमकां? शिवोले उपरांत मांद्रे, पार्शें, मोरजे. सो भोवली आनी जेन्ना ती घरा वयताली तेन्ना तेंच्या वांगडा एक असो इन्सिडेंट घडलो की तेंची लायफ अप एंड डावन आनी कितें कितें जालें तुमकां सांगूं शकना. मिरेकल कितें पळय तो आयच्या व्हिडियोन पळयात. सो जालें कितें, आमांडान आकाशाक फाटसून घट टायट धरलेलो आनी ती घरा वयताली. म्हणजे आकाश तेका ड्रॉप करपाक घरा वयतालो तेज्या कजनां वांगडात. आनी पार्टी केल्लेली, एन्जॉय केल्लेलें, वायन पियाल्लेलें आनी एन्जॉयमेंटल डे. 31 म्हणजे तुमकां खबर आसा एन्जॉयमेंटल डे.
आणि ती बायक घेऊन वयताली. बायक घेऊन वयता आसतना तेंची स्पीड अप्रॉक्स 70-80 आसतली सगळ्यांची. आणि अचानक मदीं एक गाय येयली. गाय म्हस कितें म्हणू शकता तुमी, गाय येयली आणि आकाशाची गाडी ते म्हशीक अशी बसली डाम करून आणि ती गाडी सकट दोगांय उसावळी आणि सकयल पडली. आणि आकाशाची जी तकली आसा ती फातरार डायड करून नेट्टान आदाळी आणि तेजी तकली हांगाल्यान म्हणजे अशी हांगाल्यान अशी उगाडली म्हणजे सारखे तकली फुटोन भायर सरता पळय तशें. म्हणजे जस्ट इमॅजीन करा तुमी कितलो माय गुडनस. जेन्ना ती म्हाका ही स्टोरी सांगताली ती खूब रडोन सांगताली. हांव कितें म्हूण सांगू तुमकां. सो तेजी तकली धाडावली आणि ते तकले हें जालें आणि हात फ्रॅक्चर जालो, सगळे पांय हें जाले, सगळ्या आंगांक झरे हे ते आणि फूल ब्लिडींग. ओ माय गुडनस. आणि आकाश जो आसा त्या आकाशाची थंयसरूच विदीन 2 minutes ऑन द स्पॉट डेथ जाली. ही डायड ऑन द स्पॉट. मेलो. सगळीं कजानां ताका कितें कितें करता, कोण उदीक मारता, कोण आनी कितें करता, कोण एम्ब्युलन्सीक फोन मारता, कोण मोबायल डायल करता एका तेका की आफोवपाक. आणि वाटेन मिस सुटोन बाकीचे थोडे लोक पार्टी करून वयताले. ते मोटरसायकलीन वयता तेंच्यांनी रावले, तेंच्यांनी चॅक केले जाल्यार ही वॉज डेड. आनी थंयसरल्यानूच एक डॉक्टर वयताले काम सुटोन. ते डॉक्टर एक्सिडंट जाला म्हणून रावले. एक चेडूं स्नेहा नायक म्हणून ते रावले. तेणी चॅक केले, सगळे चॅक केले तेजे जाल्यार ही वॉज डेड. आणि आमांडाक व्हडल्यान रडोंक येयले. बेबी करून म्हाजो बेबी गेलो, म्हाका फर्स्ट टायम बाबडो मेळोंक येयल्लो. आणि म्हाज्या खातीर करून ते व्हडल्यान किंच्यो मारून रडोंक लागले. तूं म्हाज्या खातीर इतलो पयस येयलो आनी आयज तूंच ना म्हाज्या वांगडा. इवन आय वॉन्ट टू डाय. आनी हें ते करून तुमकां खबर आसा मोग इतलो स्ट्रॉंग आसता की आपणाचो कोण सोडून गेले का ते इतले त्रास जाता ते तुमकां हांव सांगूं शकना. आनी थंयसरूच सायडीकूच एक खुरीस आसलो. त्या खुर्सा कडेन वचोन आमांडा गेले आनी व्हडल्यान तेणी तकली त्या खुर्साक धाडयली नेट्टान. म्हाका व्हर म्हाज्या बॉयफ्रेंडाक परत हाड. प्लीज आपणाक संवसारांतलें कांयच नाका, आपणाक कांयच नाका, आपणाक पयशे नाका, आपणाक कांयच नाका. म्हाज्या बेबीक परत हाडून दी, आकाशाक परत हाडून दी. तो म्हाज्या कुस्तार बाबडो येयल्लो आनी घरांतलो एकूच भुरगो तो आपणाच्या आवयक पळयतालो अशें म्हटलें. आनी तेणी व्हडल्यान रड काडली. रडले ते खूब रडले. सगळ्यांनी मेळोन आकाशाक त्या खुर्सा कडेन असो हाडलो. खुरीस आनी हांगासर तेजो एक्सिडेंट जस्ट 10 मिटराची अंतर असो ओडून तसो धरून तेका खुर्सा कडेन हाडलो. आनी सगळ्यांनी प्रेयर केले, प्लीज गॉड प्लीज. आनी करून आकाशान श्वास घेतली, नेट्टान श्वास घेतली. ते पळोवन थंयसर जितली तेजी कजनां आसली, बाकीच्या वाटे वयल्यान लोक जे वयताले मोटरसायकलीन, कोण 4 व्हिलरीन, ते सगळे आबूज जाले की मेल्लो मनीस जितो जालो. लिटरली गायज तेजें हें सगळें फुटलेलें, सगळें ओपन जाल्लेलें. सगळें हें फुटोन सगळें ओपन जाल्लेलें. आनी नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल तो मनीस जितो उरपाक इम्पॉसिबल. दोनी हात फ्रॅक्चर, दोनी पांय फ्रॅक्चर, पॉसिबलूच ना. आनी तो उठ्ठा आनी बसता आनी म्हणटा, बेबी कितें जालें, बेबी चल तुका टायम जातलो, मामींक कळटलें नाल्यार तुका हांव घरा पावयता. आनी एके वाटेन तो खूब ब्लिडींग करता. तितल्यानूच एम्ब्युलन्स येयली. एम्ब्युलन्स घालून तेका हॉस्पिटलान येलो. तेका 22 टाके पडले तकलेक, दोनी हात पांय फ्रॅक्चर. आनी एवरी डे आकाशाक स्वप्नान तो खुरीस दिसतालो, पण आकाशान तो खुरीस पळोवंकूच नासलो. तो एक्सिडंट जालो, तो ब्लॅकआवट जालो. जेन्ना तो उठलो तेणी तो खुरीस पळोवंकूच ना. तेजी नजर रोडा वाटेन आसली, खुरीस तेणी पळोवंकूच ना. आनी तो खुरीस तेका एवरी डे न्हिदता आसतना स्वप्नान दिसतालो, खुरीस. तेणी आपणाच्या मम्मी आनी डॅडीक सांगलें की आमकां आपणाक एक खुरीस दिसता, खंयचो खुरीस आपणाक खबर ना, आपणाक खुरीस दिसता. आमांडाच्या घरानूय
आकाशा बद्दल म्हायती गावली तेच्या मामी डॅडीक UK की येदो व्हडलो हांगा एक्सिडंट जालो आनी आपणाच्या चेडवाक बॉयफ्रेंडाक तेजी मामी डॅडी बेगीचे बेगीन गोंयान येयली. तुमकां खबर आसा न्हू 16 वर्साचें चेडूं मोगान पडप, खंयचे बरो भुरगो वायट भुरगो, आपणाच्या आवय बापायक टेन्शनां जाता न्हू. बट तुमकां खरें सांगता, लिटरली सांगता खरें, जेन्ना तेजी मामी डॅडी गोंयान येयली आनी आमंटा खूब रडले, अशें अशें जालें, आपूण ताका खूब मोग करता, बरो भुरगो आनी कितलें म्हटल्यार मनीस पाड न्हू बाबड्या, भुरग्याक लागला त्या म्हणून आमंटाची मामी आनी डॅडी ताका मेळपाक हॉस्पिटलान गेलो आनी दे स्पोक व्हेरी वेल. आनी आमंटान ताका सांगलें की तुजो एक्सिडंट जालो, तुका मागीर हांगा हॉस्पिटलान घेवन येयल्या, तेज्या पयलीं तुका एका खुर्सा कडेन व्हेलो हांवें आनी त्या खुर्सा कडेन देवा कडेन मागलें आनी त्या देवान तुका परत हांगा हाडून आपणा वांगडा उबो केलो, म्हणून तुका तो खुरीस परत परत दिसता. सो हेज्या उपरांत तेंचे रिलेशन आनीक मातशें क्लोज जावंक लागले. तेंची फॅमिली आमंटाची आकाशाक बरी करूंक लागली, कित्याक ही इज अ गूड पर्सन, बरो भुरगो तो. ओके. आनी तेंचे आफ्टर 10-12 years लेटर तेंचे काजार जालें आनी दे वर लिवींग व्हेरी हॅपी लायफ. तेंची भुरगीं आसा, दोन चेडवां आसा, दोगांयकूय नांवूय बेस्ट दवरला तेंच्यांनी, क्रिस्तांवांचेंच नांव. आनी आकाश खूब बिलीव करता जिजसाक. ओके, जिजसाक खूब मानता. आमी एवरी टायम वेलंकणी सायबिणीचे व्हिडिओ घालता तुमकां, पण ह्या फावटी तेका जेजू खूब मानता. तेणे टॅटू काडलो हातीक जेजूचो आनी एक आसता न्हू की ते देवान आपणाक पळयला त्या टायमार. आतां तुमी म्हणटले खंयच्या खुर्साचे तुमी उलयतात आनी एक केन्नाची गजाल. कांयच तुमकां खरें सांगता, आयचे डेटीक आमंडा आनी आकाश जाणटी. ओके. आनी तेंची भुरगींच दोगांय चेडवां आसा पळय ती 20 आनी 24 years, 20 years and 24 years ओल्ड. सो जस्ट इमॅजीन ती कितली वर्साची आनी कितल्या वर्सां पयलीं हो इन्सिडेंट घडला. आनी हो जो इन्सिडेंट घडलेलो आसा तो घडलेलो आसा बांबोलेम क्रॉसा कडेन. व्हडलो क्रॉस आसा तो, वाटेर वयता आसतना व्हडलो खुरीस आसा, त्या खुर्सा कडेन हांगा घालता तुमकां फोटो. ओके. तुमी वचा, सर्च करा आनी त्या जाग्यार केन्नाय फुलां बिलां घेया आनी वचा. आमी वयतात त्या वाटेंतल्यान केन्ना वयता जाल्यार हांव खूब लेट जाता जाल्यार एटलीस्ट हांव हॉर्न तरी मारून वयता, नाल्यार हांव फुलां बिलां घेवन थंय वयता. ओके. सो तुमी वयचें. दॅट क्रॉस इज वन ऑफ द मिरेकलस क्रॉस. आनी अशे खूब इन्सिडेंट ह्या जाग्यार घडलेले आसा. हो जो मोग आसलो आमांडाचो तो खऱ्या मनांतल्यान तेणी मोग केल्लो आकाशाक, म्हणून त्या देवान आयकलें आनी ताका परत हाडलो. ह्यो मोग इतलो स्ट्रॉंग आसलो म्हणून ती काजार जाली. इनस्पायर्ड ऑफ हॅविंग अ लॉट ऑफ इश्यूज इन फॅमिली, हो मोग इतलो खरो आसलो म्हणून तांकां आयज 2 भुरगीं आसा. आनी ही स्टोरी हांव आयज तुमच्या मुखार सांगूंक पावलो. सो फर्स्ट ऑफ ऑल हांव आमंटाक थँक्यू सो मच म्हणून सोदता की तुवें आमकां ट्रस्ट केलें आनी आमच्या मुखार ही स्टोरी घातली म्हणून. ओके. आय विश ती हांगासर गोंयान आसली, आमंटा ही सगळीं जाणां तर गोंयान आसली जाल्यार हांव तुमकां खूब तेंच्या वांगडा ही व्लॉग घालतलो आसलो. बट दे आर इन कुवेट नाव. ओके. कुवेट खंयच्या तरी बिझनेस हितून कंपनीन कामाक आसता तो, आनी तेजी दोगांय भुरगीं थंयच कामाक आसता, दोगांय चेडवां. सो व्हेरी फार. बट आय वील डेफिनेटली तांकां एक दीस व्लॉगान घेतली आमी. आनी तुमकां गायज हांवें बाकीचे सगळे व्लॉगान पयलीं एका आंटीची गजाल सांगलेली की तुमचो हेल्प जाय म्हणून. आमकां परत एकदां थोडे हेल्प येयल्लेले आसा, बट स्टील तो क्रायटेरिया आमचो आजून कंप्लीट जायना. कोणीय हेल्प करूंक सोदता जाल्यार प्लीज कम इन फ्रंट अँड हेल्प. एनीथींग इज बेटर दॅन नथींग. हांव तुमकां सांगता, म्हाका कोणच्यान थोड्यांनी हेल्प केला तो 1 रुपयाचो पासून केला. हांव सांगतलो, हांवें तुमकां सांगलां, आय वील कीप एवरीथींग ट्रान्सपरंट, सारकें दवरतलो. सगळें कोणी कितें धाडलां, कितलें धाडलां तें हांव सगळें सांगतलो. जेन्ना म्हाजी क्रायटेरिया कंप्लीट जातली तेन्ना हांव एकदांच सगळें सांगून उडयतलो. सो प्लीज हेल्प करा. तुमची माय समजा, तुमची कोणाची आंटी म्हणून समजा, ग्रॅनी म्हणून समजा आनी हेल्प करा. ओके. हांवूय स्ट्रगल करता हेल्प करपाक. ओके. हांवेंनूय चिंतलां की ह्या फावटी आमी कितें जाता आनीक जाल्यार थोडे आनीक एड करतली म्हणून भितान, जावं बाबड्याची कोणाची आवय कशी. सो येस गायज, आयचो तुमकां ब्लॉग, आयचो रियल लायफ
मिरेकल तुमकां आवडला आसतलो. जेजू आनी आमचे वेलंकनी सायबीन मदर मॅरी, दे आर अल्टिमेट. आणि काय म्हणू शकना. प्लीज चॅनलाचेर नवे आसा, लायक शेअर आणि सबस्क्राईब आणि कॉमेंट करून सांगा आमचे व्हिडिओन तुमकां कितें बरें लागता आनी कितें वायट लागता पळय तें. चॅनलाचेर नवे आसा जाल्यार प्लीज हो चॅनलाचे आमचे व्हिडिओज जितले आहा ते तुमच्या फॅमिली वांगडा शेअर करा. वॉट्सॅपार स्टोरी घाला, इंस्टाग्रामाचेर स्टोरी घाला. सो लेट पीपल इनक्रीज देअर फेथ आफ्टर वॉचिंग आवर व्हिडिओज. टील देन तुमकां मेळटा नवे आनी इंटरेस्टिंग व्हिडिओ. टाटा, गुड नाईट आणि बाय बाय. जय श्रीराम. प्रेज द लॉर्ड.